ही मोगाचो जो उर्राक मारुया, पावसाच्या तेंपार सगळीं त्या आल्बमांतली कांतारां जायतीं 10 कांतारां सगळीं चडशीं कांतारां हिट जालीं हय. तेन्ना 2010 ती जावंक नान आतां जाली ती. तेन्ना तो आल्बम तितले लोक घेनासले न्हू. आतां कितें आतां व्हिडिओ दुसऱ्यान म्हणली आनी ती फेमस जाली. लोनाची पयली कॅसेट तुज्या पासत हांवें काडली. तातूंत लोनाची 6 कांतार 8 कांतारां आहलीं आनी हांव 2 कांतारां म्हणटालो. सगळीं टोटल 10 सॉंग्स. मुंबयत तुमी खंय आपलें बिराड करून आसले? आमी माटुंगा रावताले. आमची कस्टम कॉलनी तेतूंत रावताले. माटुंगा डॉन बॉस्को आसा थंय. तेन्ना तुमचो घर संवसार हांगा सोडलो आनी तुमचो वावर धंदो बोंबय म्हणटरी ह्या दोगांय मदलो वड्याचो समतोल तुमी कशें सांबाळटाले? हांव गोडये बॉम्बे रावतालो पूण म्हजें आख्खें काळीज गोंयांत आसलें. हांव 15 दिसांनी येतालो गोंया येतालो आनी 2 दीस रावता. सॅटर्डे संडे हॉलिडे आसा तेन्ना हांव कसलें पूण निमित घेवन गोंया येतालोच आनी मागीर हांव वयतालो. सो म्हाका गोंया येनासतना रावंक जायनासलें. म्हाका इतलो मोग आहलो आमचे गोंयचो. सो हांव येतालो आनी वयतालो. जायते जाणां म्हणटाले तुका बोमाय पणजे आनी मडगांव जाला. हय हांव म्हणपाचें आसलें. तुमच्या घोराब्यान कोणाची तरी तियात्र माचयेक सेवा लाभलेली? हय. म्हजो मामा तो जल्माम तेच पयले खेळ तियात्र करताले. सो आनी म्हजो एक कजन जासिंतो वातो आकाशवाणीर गायतालो. सो घडये म्हाका तांची हेरिडिटी येयल्या आसतली. गिटार रचपाची आनी चालूय लावपाची ही आवड तुमच्या भितर केन्ना आनी कशी निर्माण जाली? हांव ल्हानपणीचतान म्हाका कांतारां गावपाची चड उमेद आनीक हांव सुमार 72 हांवें पयलें 1972 हांवें पयलें कांतार घडलें. एक मारेकार एक्सिडेंट म्हूण आमच्या थिंगा थंय एक हिंदू आहलो आमच्या गांवांत फकत एकूच हिंदू. ताचो चेडो एक्सिडेंटान सोंपलोलो. बरो एकावंटंट CA तेंचे हिंगा वास्को वयतालो. तो ट्रकाक तेणी बायक मारून तो सोंपलो. सो तेन्ना हांवें तांचे कांतार घडलें आनी थंय ल्हान तेन्ना तियात्राक आमचे वाड्यान तियात्र जाताले थंय म्हणलोलें आमी. म्हणजे पयलें कांतार 1972 मारेकार एक्सिडेंट हांवें घडलोलें. दुसरें आल्बम हांवें काडलो देणे 2011 हांवें काडलो लोनाचे. जे लोनाचे कांतार ताचे सारके ताचे आटाप जिविताचेर हांवें काडलेलें आनी ते कांतार देणे आख्ख्या संवसाराक म्हणलां तेणी आनी बरें फामाद जालें तें. देणे दिसता. देणे तातूंतूच 10 कांतार आहलीं. तुमचे भुरगेपणार आनी तरणाटे पिरायेचेर पांयपेळ खेळांतले खोपीत आसले खंय? तुमी मैदानाचेर मिडफिल्डर हो तुमचो रोल आसलो काय आनी कितें? ना, मिडफिल्डर खेळटालो आनी म्हजें काम चडशें बॉल सप्लाय करप दुसऱ्यांक. आनी जेन्ना हांव बॉल सप्लाय करता तेन्ना दुसरे गोल मारतात. सो हांव सदांच एज अ मिडिएटर फुडें खेळटात तांकां हेल्प आदार फॉवर्डांक आदार करपी आनी फाटल्यान बॅक आहा तांकांय डिफेन्स. सो म्हजें काम डबल 2 मिडफिल्डराचें. मुंबयत स्थानीक जाल्या उपरांत तुमी खंयच्याय पंगडाक खेळ्ळ्यात वा तुमची सेवा दिल्या? हय. हांव कस्टम्स टिमीक खेळ्ळां आनी खेळपाक लागून तेणी म्हाका जॉब दिल्लो. हांव तांकां अंडर स्पोर्ट्स कोटा जॉयन जाल्लो 1984 आनी हांव तांकां 20 वर्सां सुमार खेळ्ळो आनी मागीर म्हणटू म्हाका जॉब आहलो. हय. म्हजें मोगाचो जो एकदम पयलें लोनान म्हणलेलें तें मागीर ते 7 वॉट्सान तें बरें फेमस केलें 7 वॉट्सान आनी तांकां शाबासकी कित्याक तांकां लागून तांकां तर हांव अदीकूय फामाद जावंक पावलो. तें म्हज्यान सांगून तें एक बरें. पूण एकूच तेंच्यांनी अशें नांव मेन्शन करूंक जाय आसलें. क्रेडीट दिवंक जाय आसलें कित्याक गावपाचें तें ताणें करूंक ना. उपरांत ताणें गायलें तें भितर गायलें. तें भितर चडशें कोण पूण अशीं जायतीं जाणांनी कांतारां म्हणल्यात. म्हाका दिसता कितें हांव कोणाकूय प्रॉब्लेम हें करना म्हणत हांव जितलो तुमी म्हणटा तितलो खुशाल कित्याक आमची कोंकणी मायभास उंच सोदता म्हणून दी. पूण इतलेंच फकत एक आमकां सांगात आमी म्हणटात म्हणून आनी आमी परमिशन तुमकां दितात म्हणून इतलेंच. कोणें बरयला ताका श्रेय फावोच. जायते जाण अल्फाबेटाचे कांतारां म्हणटात आनी म्हणटना ते इम्प्रोवायज करतात.
इम्प्रोवायज करतात म्हणजे ते ट्यून ताजो आहा तो मॉडिफाय चेंज करतात इम्प्रोवायजेशन जायना वय तूं तो लिजंड तेजी कांतारां तुवें चेंज करूंक जायना नाजाल्यार तूं तुजी कांतारां म्हूण हो एक इन्सल्ट असो तांकां घोट्टेल्यांक हें जावंक जायना हें जायते जाण कुदतात हें म्हाका जाल्यार लायक जायना हांवें 3 आल्बम लॉनाचे काडल्यात लॉनान म्हजी टोटली 28 सॉंग्स म्हणल्यान हय या मेदाल मिलाग्रोसा म्हजी पयली आल्बम 1984 हांवें ती म्हज्या काजरा दिसाक रिलीज केल्ली अशें 1988 आनी मागीर हांव फेल जाली सेकेंड आल्बम थर्ड आल्बम म्हजो माहिती माय फोर्थ आल्बम म्हजो कुवेच्या डिनर फिफ्थ आल्बम म्हजो म्हज्यान रावंक जायना सिक्स्थ आमीग सेवेंथ बरें केल्यार एथ मागीर आमीग मागीर लोनाचे तुज्या पासत देणे कार्नावाल म्हणटकीर एकूण मेळून तुमी सगळे 11 आल्बम हांवें रिलीज केल्यात आनी बाजारांत विक्रेक घाल्यात हय ते चडशे पयशांक लागून नासले हांवें म्हणलें तूं फकत हो आल्बम बरो सेल कर बस आमकां नांव मेवलें पुरो आनी म्हाका मेवलें तें नांव बरें नांव कमायलें तेजेर पयशे कमावंक म्हणून पूण नांव कमायलें आनी म्हाका तें जाय आसलें हांवें कोंकणीचेर कांयच करूंक ना हांवें जायतें गायलां तें हांवें म्हज्यान उक्तेपणी सांगता तेन्ना ल्हान सारको हय तुमी तियात्र माचेर खंयच्या तियात्रांतल्यान पयलेच फावटी लोकांक दिसले प्रोफेशनल हांव बोमाय प्रेम कुमारच्या तियात्राक पयलो हांवें प्रोफेशनल तियात्र केलो प्रेम कुमाराचो ताचें नांव नो टायम नो टायम म्हणटकीर तुमकां तियात्रांत न्हेसूंक टायम वो वेळ आसलो ना ना हांव चडसो कित्याक हांव म्हज्या जॉबाक लागून हांव चडसो तियात्रांक वचोंक ना कित्याक तेचे तियात्र जायत आसतात टायमान हांव थिंगा कोणाचें तियात्र बा आसल्यार कोणें तर गांवांत बा थिंगा कोण कोत्ता जाल्यार तेमकां आपयता जाल्यार कांतार एकूच तियात्र फेस्ताक बिस्ताक वयता तेन्ना हांव वयतालो हांव चडसो प्रोफेशनल हितूंक वचोंक ना आनी म्हाका टायम मेळनासलो चडशीं कांतारां जीं घडटा चडशीं सोशल इश्यूआचेर चडशीं म्हजी फॅमिलीची चडशीं आनी सगळ्या सॉंगांक म्हजी मॅसेज आसाच हांव मॅसेज नासतना खंयचें सॉंग बरयना म्हजें एकूच जर तर 100 जाणांनी हें कांतार आयकलें तांतलो एकलोय तो सुद्दलो जाल्यार आपल्याक आपणायलें जाल्यार सो हांव म्हजें कितें काम कोत्ता बरयता तें म्हाका ताचो फळ मेवलो हें चिंतून हांव हें कांतार बरयतां सगल्यांक प्रॉब्लेम्स आसात पूण यू शूड नो हाव टू सॉल्व युअर प्रॉब्लेम्स प्रॉब्लेम आसात पूण आमी बेश्टेच रावतात पूण आमी सॉल्व करूंक वचनात सगल्यांक प्रॉब्लेम आसात जायतेच हांवें हें दिल्यात म्हणजे कितें लायफ इज अ स्ट्रगल यू हॅव टू फायट तूं झुजाक वयता तूं फाटीं येवंक जायना तूं फाटीं उरलो जाल्यार तूं मरतलोच पूण तूं झूज आनीक मोर तूं जिखोवंक शकता सो दीज आर द मेसेजीस हांवें ते कांतारान भुरग्यांक दिल्यात कांतारां बाय हार्ट जावंक जाय तूं प्रोफेशनल असो कांतारा म्हणून दुसरें स्टँड घे स्टँडाचेर दोन म्हणटात टॅब स्टँडाचे लिरिक्स दोन म्हणटात हें सारकें ना स्टेजीर तुवें म्हणूंक जायना लोक आसता तुवें बाय हार्ट म्हणूंक जाय आदलो लोक शिकनासलो ते बाय हार्ट म्हणटाले तुमी आतां शिकल्यात तुमच्यांनी बाय हार्ट करूंक जायना हें म्हजें न्यू टॅलंट जीं भुरगीं आसात तांकां एक मागणें शिकात कांतारां ओके कांतारां शिकात आनी तुमकां फ्युचर जायतो आसा हें पालक आतां पोन्ने आहाय ते वेतेले तुमच्या हातान आसा तुमी हें पालक सांबाळूंक जाय Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.